मॅम हालींच चिंबल बोरवेलाचो इशू हायलायट जाता. तुमी फाटल्या 1.5 वर्सां फाटीं तुमी ते कंप्लेंट करून फॉलोअप करून सगळे पळयताले. आतां थंय बोवाळ जाला, लोक मातशे बेजारूय जाला, झगडीं जाली. कालच्या दिसा जेन्ना इन्स्पेक्शन जाल्लें पुलीस बहाल्ले. तर सिच्युएशन मातशें कंट्रोलान आहा. पूण तुमकां कितें सांगचें दिसता? पयले सुवातेर सगळ्यांक खबर आसा की ती 70 बोरवेल्साचो इश्यू तो हांवें घेतलेलो म्हणून. आनी हांवें 70 बोरवेल्साचो घेवंक नासलो. हांवें एक बोरवेलाक थिंगा डिगींग कोत्ताले म्हणून हांवें कंप्लेंट केले. आनी ते इन्स्पेक्शन कोत्ता आसतना आनिकूय बोरवेल आमकां मेवले. आनी जेन्ना आमी कंप्लेंट केले की आनिकूय बोरवेल आसा तेन्ना एक जनरल इन्स्पेक्शन जाल्लें थिंगा. आनी ते जनरल इन्स्पेक्शनान तो WRDचो रिपोर्ट की 70 बोरवेल हांव आसलें, प्रत्यक्ष हांव आसलें ते इन्स्पेक्शनाक. आनी जायते मिडिया भावूय आसले आनी कोणूच ना. आमी इन्स्पेक्शन केलें, रिपोर्ट दिलो 70 बोरवेल्साचो. मागीर हांवें विचारलें तुमचें एक्शन प्लॅन कितें? आतां 70 बोरवेल्स मेवले, कितें एक्शन? तर तेणी सांगलें म्हाका सिलींग ऑर्डर दिली. ज्या दीस सिलींग करपाचें आहलें म्हाका फोन येता WRD ऑफिसांचे की सांगून की आयज सिलींग जावचें ना, आमकडेन लेबर ना. मटेरियल सगळें हाडलां पूण लेबर ना. लेबर 1 म्हयनो ना, 2 म्हयने ना, 3 म्हयने ना, अशें करून हांव वाट पळयत रावलें. तेन्ना म्हाका बेजार येयलो की कितें तरी हितून गडबड आसा, कोणाक तरी हें एक वोट बँक बांदूंक जाय म्हणून तेणी हो स्टॉप केलेलो आसा. आतां पळय, इलिगल बोरवेल्स म्हाका इश्यू कांयच नासले की बाबा ते इलिगल बोरवेल्स म्हणूनच म्हाजे एक नागरीक, एक विलेजराच्या नात्यान आनी एक VDCच्या कन्वेनराच्या नात्यान म्हाजे फूल रायट आसा तेचेर उक्तावे करपाक आनी ते इलिगल आहा ते मोडपाक. तर हांवें ती PIL फायल केलें एडवोकेट साहिल सरदेसाईच्या बरोबर. आनी म्हाका हेल्प करपी 2 जाण आसा, ताहीर नोरोन्ना आनी मायकल डायस. तर आमी तिणी म्हाका मॉनिटरींग हेल्प केलें स्टेज वायज. तर काडलें आनी हांवें ते केस घातले आनी इतलें म्हणसर आमकां हियरींग जालें. तरी हिंकां चान्स कितले आसलेले तेन्ना, कित्याक फर्स्ट सिलींग ऑर्डर दिला तेन्ना तिंकां WRDन नोटिसीस धाडलेले आनी कालचे व्हिडियोर ती सांगता आमकां नोटिसीस धाडोंकूच ना. दीस इज अ बीग लाय. तुमकां जे कोण मायलेज घेवंक येता थिंगा ओ जे कोण तेंचे प्रश्न सोडूंक म्हणून सांगता, तुमकां खबर ना की WRDन पयलीं तिंकां नोटिसीस दिलेले म्हणून. आनी कसले धाडोस त्या लोकांचो, तो चड करून राज्य साहेबाचो. तो सांगता कंप्लेनर कोण तेका हाड, तेका चपलांनी मारया. बाबा हांव हितून हांवें लोखणाची कांकणां घालूंक ना, कोवचेची कांकणां घातल्या आनी लोखणाची घालता आतां हांव तुमकां भियेना. तुमकां कितें करपाचें आहा तें कर. तुमची कंप्लेनी हांवें दिला पुलीस स्टेशनाचेर आनी तीच कंप्लेंट सायबर क्रायमाक आनी तीच कंप्लेंट हांव हायकोर्टाक दितलें. पळय म्हाका जाय आसलें, हांवें कित्याक हें जालें, कित्याक तिंकां घरां आसा दॅट इज रेगुलायज्ड बाय द पंचायत. whether it is illegal or whether they have all the permissions that I don't know. तेजेर चौकशी करूंक जाय, तेवूय करूंक शकता हांव. बट I went in a lenient way for them to get good water because borewell water is not good for health. It is hard water. आनी आमी ते टॅक्स फारीक कोत्ता, सगळे फारीक कोत्ता जाल्यार तिंकां बोरवेलाची गरज कित्याक? आमी 4 तास आमकां उदक येता, आमी पयशे फारीक कोत्ता जाल्यार 24 तास ती फारीक कोत्ता बोरवेलाचें उदक काडटा फुकट. जाल्यार ही अन्याय आमकांय न्हू, आमकां विलेजर्सांक न्हू, हे आमचें एसेट. हे उदक आमचें एसेट, आमच्या गांवचें एक वेल्थ कशें. तशेंच बायोडायवर्सिटीक देखून हांवें कंप्लेंट केलेली पूण बायोडायवर्सिटी देखून न्हिदला. जाल्यार हांवें कोर्टाची दारां मारचीच पडली. आनी जेन्ना कोर्टान ही म्हाका ऑर्डर दिली, सिलींग ऑर्डर, हांव खूब खोशी जालें. आनी पूण म्हाका तेणी एक लेटर धाडूंक ना की फाल्यां आमी बोरी हें कोत्तले, सिलींग कोत्तले. म्हाका तेजी म्हायती कांयच ना. तेन्ना हांवें विचारले पासून म्हाजे एडवोकेटाक, तो म्हणूंक लागले येना तुजी गरज ना आसतली, ताका लागून तेणी तुका धाडूंक ना. तें तेंचें काम, सिलींग करूं वा ना करूं तेणी कॉम्प्लेन्स ते कोर्टाक दिवंक जाय. तर हें आसतना, इतलें आसतना सेकेंड आनी एक तें सांगता की जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन कोत्ता तेन्ना हे लोक खंय न्हिदलेले, तांकां खबर नासलें बाबा आमी कितें तरी हेजो उपाय करया, आमकां टायम लिमीट आहा, आमकां खूब टायम 1 वरस जावन गेलें.
तरी इतले टायम आसतना तेणी कांयच करूंक ना, ते रावले आमकां फुकट उदक घेवन. आतां हे उदक आतां 70 बोरवेल इज नॉट ओन्ली. परतून हे करेक्शन करता तुमी, मातशें म्हाजे PIL वाचा. इट इज थोडे बोरवेल थिंगा आहा, इट इज ओवर 65 प्लस in that as per the report, but remaining is in other area just close to that area where they have water connection, pipeline गेलेले हा, सगळे हा, पण तिंचो मध असो हे डिस्ट्रॉय करपाक फुकट उदक मेळटा. इट बिकम दे हॅव सेट एन एक्झाम्पल, दिस कॉम्प्लेक्स हॅज सेट एन एक्झाम्पल that this water is we also can do such illegality. It is all in buildingak उदक कित्याक जाय बोरवेलाचे. थिंगा एक सेराव रेजिडेन्सी म्हणजे रमजान बिल्डींग म्हणटा, थिंगा 4 बोरवेल्स आहा. आमचे चॅपलाचे फाटले वाटेन थिंगा कितलीच बोरवेल आहा. सो दे आर ऑल काउंटेड एंड आय चॅलेंज द WRD, द पीपल ऑफ चिंबेल ऑल्सो, एंड आय चॅलेंज द एनीवन. आय कॅन शो 100 बोरवेल्स इन चिंबेल. So this is the thing, when without knowing the story, without knowing how I worked hard, you all are targeting me. It is the duty of the WRD to seal it. It is illegal. It is not that I said it, it is illegal. It is the WRD said that these are illegal 70 borewells. So हांव ह्या चिंबोलकारांक सांगूं सोदी, हांव तुमचे एनिमी न्हू. I did this because I want you all to get good water. That is my thing. आतां उदक, आतां हे बोरवेल्स काडूंक कारण कित्याक तांकां उदक ना हूंय जाल्यार हांव आनी एक प्रश्न घालता. जोरी तर हे बोरवेल तुमकां घालूंक जाले तेन्ना, जेन्ना तुमी घर बांदलें तेन्ना खंयचें उदक हाडलें रे बाबा तुमी? टँकरां तेन्ना वयर चडलेली तुमची घरां बांदपाक. सेकेंडली चिरे वयता वयर, रेंव वयता वयर, तेन्ना तुमचें बरें वयता. तेन्ना चडटी येता ती टँकरा कडेन. हॉर्स पॉवर तितलो बरो आहा आनी टँकराक हॉर्स पॉवर ना. तर अशी पळय सारके लोकांक दिशाभूल केलेले आसा हे मायग्रंट्स म्हणटा, कित्याक ते नीज गोंयकार न्हू ते, हे मायग्रंट्स. दुसरें म्हणजे आनी एक प्रॉब्लम तेणी केले कितें की WRDन तांकां नोटीस, ते हांवें पयलेंच सांगलेलें आसा. आनी हे बोरवेलाचे देखून तांकां नोटीसीस ऑलरेडी पावलेले आसा. हे बोरवेल आतां एक जेन्ना घर बांदता, एक कॉमन मॅन, एक गोंयकार, हांव म्हणटा एक गोंयकार, जेन्ना एक घर बांदता ताका ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट नासतना तेज्यान रावंक जायना घरान. आनी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट केन्ना दिता? जेन्ना बेजीक नेसेसिटी तांकां मेवता. तर हांव विचारता, ही ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिली कशी जेन्ना तांकां उदक ना? That means they have given in writing some affidavit or something will be there that they will take care of the water. So my question is that without occupancy, how was this houses registered? हे माझा प्रश्न गोंयकाराच्या मुखार हांव घालता की सत्तेच्या रस्त्यान चलता. जे इल्लिगल हा ते इल्लिगल, लोकांचे कितें म्हणटा ते म्हणून, वेदर इट इज गोंयकार or whether it is नॉन गोंयकार. If it is illegal, I will fight for it. मॅम तूं म्हणटा आनी 100 बोरवेल्स आसतले म्हणून, सो गव्हर्मेंट सायडीच्यान लॅप्सीस आहा? Of course, they are not bothered. Government is not bothered. Government म्हणटा कितें, हर घर में नल, आनी नल में जल. खंय आहा जल? 70 एग्जाम्पल आहा. ह्या लोकांक उदक ना, तिंकां उदक दिया मरे. तुका 2-3 वर्सां लागता तिंकां पायपलायन हाडपाक. आतां मेन म्हणटा बरो उगडास केलो तुवें, जेन्ना ते धारवडकराचे कॉलनी आहा तेजे वयर नॉट इवन 1.5 किलोमीटर देर आर 2 reservoirs. वाय नॉट वॉटर कम्स फ्रॉम देम? ती हायट बरी आहा तांकां उदक दिवपाक, कित्याक दिना? ते फकत बिल्डरांक व्हडले व्हडले बंगले काडले तिंकां कदंबा फ्लॅटोर. BJP भवन आहा थिंगाय बोरवेल आहा, कितें सांगू? There are everywhere borewells. If I go even in that Double Tree and everywhere Geras and all, I will find borewell. मॅम तुम्ही There are आनीक borewells. म्हणलें की वोट बँक आतां 2027 इलेक्शन येवपाचें आहा. आमदारूय येयलो वोट बँक म्हणल्यार आनी पंचायतूय येयली, लोकल पंचायत. सो तुमचें एक्झॅक्टली म्हणणें कितें हाजेर? आतां तुमी येता थिंगा कित्याक ते जाणा ते लोक चावलेले आहा. पूण म्हाजें म्हणणें कितें, जेन्ना आमी हायलायट केले 2 वर्सां जालीं आतां हे झगडटा, हिल कटींग जालेले थिंगा, सारके विध्वास केले त्या लँडाची. तो दोंगर आसलो सगळे कापले, तेन्ना तुमी न्हिदलेले, तेन्ना ह्या गरीब लोकांचे तुमी कित्याक उस्केक घेवंक ना? तेन्ना तेंचे कितें प्रॉब्लम जाता तेन्ना तुमी कित्याक विचारूंक ना?
आतां तुमी जेन्ना हांव कंप्लेंट करता, हांव पयशे मोडटा, हांव कोर्टाक वयता तेन्ना तुमी तुमची TRP सिंपथीज दाखोवपाक येता. दिस इज व्हेरी बॅड. यू शूड डू ग्राउंड लेवल वर्क. If whether you are an MLA, whether you are a concerned villager, or whether everything, if you have a vision to see that they have a good life, you need to have a proper vision and not think of vote banks, or not think that baba they will be tomorrow if I मोर्चा काढली जाल्यार ते म्हाज्या वांगडा आसतले. कांय चिंतूंक जाय. आतां वोट दिवच्या पयलीं बाबा ह्या टायमार कोणें तुमचें बरें चिंतलें आनी कोणें ना. पूण तुमी म्हणशात की हांव कहले हितून पॉलिटिकल हितून हांव खंयच्याच पॉलिटिकल हितून ना आनी म्हाका इंटेन्शनूय ना कसले पॉलिटिक्साचे पार्टयेन भितर सरपाक वो कितें करपाक म्हाका कसलेंच इंटेन्शन ना. मॅम तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता. फाटीं आमी पयले एक 6 म्हयन्या फाटीं युनिटी मॉलाक लागून तो इशू जालो, हायलायट जालो. तो एक उदकाचोच मॅटर आसलो, लेक आसलो थंय. आनी जो तुमी बोरवेला तो इशू हायलायट करता तो एक उदकाचोच जावन हांव. सो तेका आमी युनिटी मॉलाक पयले गोंयचे लोक, स्थानीक लोक थंय आसले ओपोज करपाक. पूण बोरवेलाक ते ओपोज करपाक दिश्टी पडना. मॅटर उदकाचोच आहा. उदकाचोच इतको डिफरन्शिएट कित्याक आहा? बरो प्रश्न तुवें केला. पळय जेन्ना हे चिंबेल लेकाक आमी सगल्यांनी झगडले कित्याक ते वास्ट वॉटर लेक, ते नेवर ड्रायींग लेक तो, तेन्ना आमचो सगलो गांव फुडें सरला. आतां एना ग्रेशियसाक कन्वेनर जावन VDCचे म्हाका धमकी दिता हो लोक खंय आहा, हो म्हाजो स्ट्रेट एलिगेशन. जेन्ना तिणी म्हाका येवचें आहलें येना फोन कर तुका अशी धमकी दिली, तूं भिनाका आमी तुज्या वांगडा आसा, हें सांगोंक जाय आसलें न्हू. कोणूच ना. आय एम फायटींग दीस बॅटल ऑल एलोन. आय एम व्हेरी प्राऊड ऑफ माय सेल्फ दॅट आय हॅड द गट्स to highlight this issue, and I will take it to the logic end. I will see that these people get good water. That is my intention. I have no bad intention against these people, whether they are migrants or whether they are who. After all, they are human beings. I want that good water should come there. जोरी तो रातयान भितर BJP सरकारा कडेन सगळें करूंक जाता जाल्यार म्हाका 8 दिसां भितर हिंकां पायपलायन वयरसान सकयल टेम्पररी दिवपाक ओगोत नाका BJP. आनी हांव जाणा प्रमोद सावंत कोत्तलो म्हणून हे म्हाजें एक मागणें प्रमोद सावंताक की तांकां ह्या टायमार, ह्या गरमेच्या टायमार हें करिनाका. दीस इज ओन्ली पब्लीक स्टंट्स. तुमी पळय केलां न्हू हे सगळे TRP घेवपाक. बाबा हेंची सिंपथी आमी पावले तिंकां आनी आतां तुमी म्हाका वोट दिया अशें जायनाका. गो थ्रू देयर हार्ट्स, देयर पेन्स. तिणी पळय त्रास काडटा पळय उदकाक लागून ती पेन पळया. चिंबेल लेक वॉज रियली अ डिफिकल्ट सिट्युएशन. आमी जायते जाणांनी व्हांवुल्ले थिंगा, पूण कोणें TRP घेवंक जाय ते TRP घेतली, पण मूळ कोण आहा न्हू तांचें कोणूच उलयना. दॅट इज ऑल्सो माय एलिगेशन. बट आय विल से दॅट वॉट एवर आय हॅव डन इज बेटरमेंट ऑफ माय विलेज. फर्स्ट कम्स माय विलेज, देन इज माय नेबर विलेज. दॅट इज माय इंटेन्शन.